लोकप्रिय तू मंगलदाता, भक्तांची कामना पुरविता, महाद्वार या नगरीचा तू, महाद्वार या नगरीचा तू, दैवत अमुचा विनायका तू, दैवत अमुचा विनायका तू. हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, तू आधीश्वर, तू परमेश्वर, तूच ईश्वर. हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन. हे गजानन विनायका, हे गजानन विनायका, हे गजानन विनायका, हे गजानन. हे सुख करता तू दुःख हरता बाप्पा विनायका, हे गजवंदन पार्वती नंदन बाप्पा विनायका. नमस्कार. सगळ्यात पहिले आमचे सगळे गणेशाचे भाविक आसा तांकां चवथीचे शुभेच्छा दिता. हांव आनंद गांवकर, सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ गांवडोंगरेचो सेक्रेटरी म्हणून ह्या वर्सा म्हजी निवड जाली आसा. हांव तुमकां थोडीशी आमचे 9 दिसांचे जे गणेशोत्सव आसा तेची थोडीशी म्हायती दितलो जे आमचे प्रोग्राम आसा. 11 तारखेर हांगा आमचे रांगोळी स्पर्धा जातली. ही रांगोळी स्पर्धा 2 गटां जातली, ल्हान आनी मोठा गट अशी 2 गटां भितर रांगोळी स्पर्धा जातली. ही स्पर्धा सकाळची 10 वरांचेर स्टार्ट जातली. तेजे नंतर 12 तारखेर हांगा नारळ फोडणी ही स्पर्धा आसा. तशेंच स्लो मोटरसायकल ही स्पर्धा आसा. ही 2 ग्रुपां जातली, विदाउट गियर आनी वीथ गियर अशी 2 ग्रुपां ही स्पर्धा जातली. तेजे नंतर 13 तारखेर हांगा ऑर्केस्ट्रा दवरलो आसा आमचे द रॉकर्स म्हणून ऑर्केस्ट्रा जातलो. 14 तारखेर आमी हांगा नाटकाचे प्रयोग आयोजीत केलो आसा. आनी तशेंच 14 तारखेर हांगा आमचो जे आमी डोनेशन कुपन्स घेतला तेजेर ड्रॉ जातलो. तशेंच 12, 13, 14 ह्या 3 दिसांक हांगा महाप्रसादाचो भोजनाचोय आमी बंदोबस्त केलो आसा. सो सगळे भाविकां कडेन मागता तेमी हांगा जो महाप्रसाद आसा तो तेमी घेवचो. तशेंच 14 तारखेर सांजची महापुजा जातली. ही महापुजा आसा आमचे आनंद देसाई हे आमचे भावीक आसा, आमचे तशेंच आमचे मेंबर आसा तेणी आयोजीत केले आसा. सो सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. चड करून जे लोकांनी आमचे डोनेशन कुपन्स घेवन आमकां फायनान्शियली हेल्प केला तेंचे सदांच आमी आभारी आसतले. गणेशोत्सव मंडळ आमचे सदांच आभारी आसतले. सो परत एकदां सगळ्यांक धन्यवाद. एक बरें डेकोरेशन केलें आसा. हे तुमी कसो देखावो दाखयलो आसा डेकोरेशना भितर? डेकोरेशन म्हळ्यार जे आमचे हांगा ज्यो चडशी एक्टिविटी आसता पळय ते सगळे आमची मेन उद्देश कशें आसता जे आमचे लोकल जे भुरगे आसा पळय तांकां आमी वयर हाडपाचे आमी प्रयत्न करता. ताका लागून आमी मेन म्हळ्यार हांगा वेगवेगळे प्रोग्रामूय दवरता, स्पर्धाय दवरता, जेणे करून आमचे जे भुरगे आसा तांकां एक चान्स मेळचो की तेंचे आपले टॅलंट दाखोवचे. तसोच उद्देश धरून हे जे डेकोरेशन जे आसा पळय आमचोच एक गांवचो भुरगो रुपेश वेळीप आनी तेचे जे वांगडे आसा पळय तेणी केले आसा. सो लास्ट इयर आनी अंदू हे 2 वर्सां डेकोरेशन आसा ते तेणी केलें आसा. तशेंच ही गणेश मुर्ती दिसता तीच आमची आमचो काणकोणचो भाव बंधू भाव चारी बाब म्हण ते कितलेशे वर्सां जाली आमी जी मुर्ती आसा पळय आमी तेजे कडेन येतात. आमी आतां गांवडोंगरी सार्वजनीक गणेशोत्सव मनयतात. आनीक पयले स्वातेक जो हांगा स्थापन करपाक अवघे आमी एक 6 लोकांनी त्या टायमाचेर आमी बसले. अशेंच सदां बसताले आनी तेन्ना बाजार नाशिल्लो गांवडोंगऱ्यांक. बाजार म्हणटा कांय नाशिल्लें, एक सादेशें एक दुकान आशिल्लें तें सुद्दां आशिल्लें विष्णू देवदासालें. थंय आमी बसताले. हांव एक, सुमंत देसाई एक, शशिकांत पागी आनीक त्या भायर तुका तुळशीदास काळे, मागीर सुरेश गांवडोंगरकर, चंद्रावती देवदास तेगे आमचे विष्णू देवदास आसा तेगे घरकान्न आदना ती तो बी ना पूण अशें बसताले. आनीक बसता अशें आमकां भितर हें जालें, उलवण जालें की गांवडोंगरी भागाक आमचे वेळीप गांवकार जे एश्टी समाजाचे लोक आसा खूब आनीक मस्केच 1-2 गणपती गांवडोंगऱ्याक मनयताले म्हणजे पुजयताले. एक कुड्यावड्यार एक आनी त्या भायर तुगेले अशा 1-2 कडेन हें करताले. चड अशी गणपती नाशिल्ले म्हण आमकां दिसलें की आमी एक सार्वजनीक गणपती हांगा एक 5 दिसांचो आमी मनोवया म्हणजे स्टार्ट करया पुजोवपाक.
5 दिसांचो सार्वजनीक असो अशें म्हणून आमी ठरयलें आनी त्या प्रमाणे आमचे भितर उलयण जालें आनी सगळ्यांनी म्हणजे 6 जाणां भितर आमचे भितर मान्य जालें आनी आमी एकमेकांक उलयण्याचें तेजें आमी कितें म्हणलें 5 दिसांचो गणपती म्हणलें आनी त्या टायमाचेर गणपती सुद्दां हांगा पुजोवपाक सुद्दां हांगा जागो नाशिल्लो तेन्ना ग्रामसेवकाची क्वॉर्टर्स सकयल आसा त्या ग्रामसेवका क्वॉर्टर्साक आमी 5 दीस गणेशोत्सव मनोवया म्हणून आमी तें हें घेतलें गणेश ग्रामसेवकाचे ऑथॉरिटी घेतली आनी आमी थंय सुरवात केली आनी त्या टायमाचेर अशी परिस्थिती आशिल्ली की आज जी परिस्थिती आसा ती त्या टायमाचेर नाशिल्ली आर्थीक दृश्टी सामकी बेजार आशिल्लो फायनान्सा वटेच्यान पयशे नाशिल्ले लोकां कडेन बी तसली सामकी परिस्थिती बिकट आशिल्ली पूण जाल्यार सुद्दां आमी कितें केलें की डोनेशन एक कोण दित ते डोनेशना रुपान आमी तें करूं स्टार्ट करया म्हणलें कोण त्या टायमाचेर म्हणटा ते 5 रुपया म्हणटा ते व्हड त्या टायमाचेर 16 रुपये अशें ह्या पद्दत 16 रुपये धरले ते 5 रुपये पर्यंत ते लास्ट म्हणटा ते 10 रुपये अशें आमी डोनेशन तेगे कडच्यान आमी स्टार्ट केलें घेवपाक आनी त्या प्रमाणे एक अवघे त्या टायमाचेर एक चड जायनाशिल्लें त्या टायमाचेर सवाय म्हणजे बाकीचें साहित्य आसा हें आमकां सवाय मेळटालें आतां आसा ती म्हारगाय नाशिल्ली त्या टायमाचेर कमी आशिल्लें पूण आमी त्या प्रमाणे एक गणपती एक त्या टायमार 500 रुपये आनी एक सामानाचें आसता तशें 500 रुपये म्हळ्यार आसता तशें 1000 जावं 2000 भितर आमी तें टार्गेट करताले आनी प्रोग्राम कसले कांय दवरनाशिल्ले फक्त 5 दिसाची जी देवा सेवा आसा ते करपाकच आमी ते साहित्या साठी आमी डोनेशन घेताले आनी गांवांक सगळ्या हांगा तांकां कोण कोण डोनेशन त्या प्रमाणे घेवन आमी ते सादी चोपडेचे बरेन घेवन आमी ते डोनेशन हें उबी करताले आनी त्या प्रमाणे 5 दिसांची जें साहित्य हाडटालें आनी 5 दिसांची आमी ते गणपती मनयताले त्या टायमाचेर आमचो जो ह्या वाठाराचो जानू गांवकार आतां ना तो बाबडो कैलाशी जानू गांवकार जानू गणेश गांवकार तो ह्या वाठाराचो ताका आमी कितें म्हणलें बाबा तुजे वाठार तुज्या हातीनच तूं म्हणलें हें करपाक स्थापन करपाचें आनी तुवेंच म्हणलें 5 दिसांची पूज तेणीच तुवें करची अशें म्हणून ताका सांगलें त्या प्रमाणे तो मान्य जालो उमेदीन मान्य जालो आनी तेणी 5 दिसांची सेवा घेवपाची पत्करली आनी त्या प्रमाणे तेणी आमकां सेवा दिवपाक आमकां बरेच दीस पर्यंत तेणें आपल्या हयात आसता पर्यंत तेणें आमकां सेवा दिली तेणी 5 दिसांची त्या प्रमाणे आमी तो बरे उमेदीन आमी केलो आनीक डोनेशन इतली परिस्थिती आशिल्ली की आमकां कठीण आशिल्लें पूण जाल्यार सुद्दां लोकांनी आमकां ज्या लोकांनी कोणी एक भक्ती भावनेच्या पळय आमकां सरस ते मदत करताले ती मदत आमी घेवन ते आमी मनयताले कितले वर्स जाले वर्सां आज आमची पळोवंक गेल्यार 48 वर्स जाले आज आनी 2 वर्स उरलां 50 वर्सां जावपाक हें 48 वर्स चालू आसा आमगेलें 1900 तें हांव सांगूंक शकना 1980 आमी स्टार्ट केल्लें जाल्यार सुद्दां आज तेजें स्वरूप बरें जालां मोठे स्वरुपाक म्हणजे सगळे 50 वर्साचे तुमी बरे करपाचे तयारी आसा आमचे भुरगे आज जे वावरतात हे भुरगे वावरता त्या प्रमाणे सगळ्या भुरग्यांची उमेद आसा की 50 वर्सां देवान आमकां सगळ्यांनी श्री गणेशान जर आमी सगळ्यांक आयुश्य दिर्घायुश्य बरें दिवचें आनी दिर्घायुश्य दिवन आमकां बरी एक उमेद भुरग्यांक दिवची आमगे सगळ्या भुरग्यांक आनी सगळी ग्रामस्थां उमेद दिवची आनी त्या प्रमाणे तेंचे उमेदीन आनी तेजे प्रमाणे आमी 50 वर्सांचो जो उत्सव आसा तो बरे मोठो उमेदीन मनोवपाचो कमिटीचे सहकार्य कशें मेळटा तुमकां कमिटीचे सहकार्य बरें आसा तशें काय ना आनीक जे आमची भुरगीं आसा आतां हांगा जायते भुरगे वावरतात हांव नांव घेवंक गेल्यार ते खूब थोडे भुरगे म्हणटा की थोडे नांव घेतलें थोडे घेतलें ना अशें म्हणटा तें नाका नांव घेना जे भुरगे वावरतात ते बरे एक प्रामाणीकपणान आनी भक्ती भावनेन ते हांगा कार्य 9 दिसां आतां कितें जालें त्या टायमाचेर आमी 5 दीस केलो त्या नंतर आमकां उमेद इल्ली वाडत गेली त्या टायमाचेर आमकां ते कितें जालें 5 दिसांचे आनी 7 दीस करया म्हणलें 7 दीस सार्वजनीक गणेशोत्सव मनोवंक केलें 7 दिसां मनयता मागीर आमी हळूच आतां भुरगे म्हणल्यार कितें आमकां 9 दीस करया कित्याक आमकां उमेद आहा म्हणून बरें भुरग्यांच्या लोकांच्या ग्रामस्थाच्या जे आमचे भक्तगण जे आहा त्या सगळ्यांच्या हेजे प्रमाणे आमी ते 9 दिसांचे आतां मनयतात बरे भशेन करतात आनी त्या प्रमाणे आमी ग्रामसेवका क्वॉर्टर सोडले नंतर मागीर कांय दिवसांनी मागीर आमकां हांगा जी पंचायत आसा हांगा पयलींची त्या पंचायतीन थंय आमी एक 4 वर्स मनयलो त्या नंतर मागीर पंचायतीचे हांगा एक हॉल बांदलो पंचायती हॉलां मागीर 2 वर्सां मनयलो त्या नंतर आज आमकां ह्या पंचायतीच्या आवारांत म्हणजे ह्या प्रांगणांत आतां उबी आसता त्या हातूंत आमकां बरो सुशोभ असो माटो आमी उबी करतात आनी त्या प्रमाणे त्या माटवाक आमी आतां कितले वर्सां जालीं आतां हांगा मनयतात अशें की भुरगीं जाणटे नेणटे सगळीं म्हणटात ते आमची ह्या वाठारांची ज्यो बायलो ज्यो आसा त्या बायलो खरें म्हणल्यार ती उमेदीन म्हणटा तशें हांगा बरें उमेद म्हणजे काम करपाक जेवण रांदपाक कोण फन्सर करता जेवण आतां 2-3 आमकां जेवण ह्या वर्सा फन्सर केलें आसा ताका सुद्दां हातभार लावपाचो ह्या वाठारांच्या बायलांचो चड हें आसा ती आमी चड हेल्प मदत करतात रांदपाक जावं हें करपाक सगळीं कामाक उमेदीन करतात आनी तशेंच आमचे तरणाटे जे भुरगे आसात ह्या वाठारांतले ते चड काम करतात आतां आमचे आनंद सर आतां आमचे ह्या वर्साचे आमगे आनंद सर सेक्रेटरी आसा हांव अध्यक्ष आसा ह्या वर्साचो आनी त्या भायर आमचो खजिनदार तो गजा गाणोरकर आसा
आणि त्याबरोबर असे 3 वर्स वर्साक आमी कमिटी स्थापन करतात. 3 वर्सांनी वर्स वर्साक कमिटी स्थापन करतात, म्हणजे हे करतात. सरळ आता आमी कोरोना दिसान आता आमी जवळ 3 वर्सां जाली हांव अध्यक्ष आसा आता. आणि त्या प्रमाणे जे आता जशें म्हणटा जे आनंद सर आसा त्या प्रमाणे ते बरे उमेदीन काम करतात. आतां जानू वेळीप आसा, जावं प्रमोद देवदास आसा, हांगा निलेश आसा, त्या भायर आमचो हो आसा विनय गांवकर आसा. अशी जे भुरगीं जी आसा बरें उमेदीन बरें काम करता, बरें वावरता, बरें हें करतात. त्या भायर नांव गेल्यार खूब आसा, हांव नांव घेवंक शकना. आतां तितून एक चड म्हणटा तें कितें जालें आमकां त्या टायमाचेर त्या टायमाचेर सोसायटी आशी आमगे नारायण बाबाली. नारायण बाबान आमगे तो एक्स सरपंच आशिल्लो जावन गेलो. त्या टायमाचेर नारायण बाबा सर सुद्दां तो आमकां देवाक कृपेन म्हणटा तो आज आमकां मेळ्ळ्या सांगा. पूण तेणी सुद्दां आमकां सरळ आसते आमकां मदत केल्या ती कितली करूं, फायनान्सा रुपान करूं, नाल्यार एक तांदळाची वाटेन करूं, नाल्यार आनी कितें करूं, कडधान्या वाटेन कितें आसूं, पूण ताणें मदत केली आसा. हांगा जायत्या लोकांनी आमकां हेल्प केलें आसा. हांगा एक सरपंच आसा दिलन आतां सरपंच आसा दिलन देसाय आसा, जावं तुगे अच्युत नायक आसा, जावं आनी जायते ते खूब आसा. ह्या लोकांक सुद्दां आमकां म्हणजे सत्यनापूज करपाक हिरीन भाग घेतला, जावं महापुजेसाठी कितें आपली मदत दिवपाक आसा तेणी सुद्दां हें केलां. आमची बामीण जी आसा परशुराम फळाचेर सून आसा तेणें सुद्दां आमकां बरो हेल्प केले आसा. ती सुद्दां आमकां आपल्या प्रमाणे ती आमकां कितें मदत करता. आनी जायत्या लोकांनी आमकां हेल्प केलें आसा. बाबू पेडणेकर आसा, आतां ह्या वर्सा सुद्दां बाबू पेडणेकर आसा, आपल्या सुद्दां 5 जाणां सुद्दां तेका गणेश मुर्ती आसा तें हेल्प केलें आसा. आनंद देसायान 2-3 वर्सां जाले तेणें सुद्दां आपल्याक गणेश मुर्ती आसा ती पयशे दिले आसा. पुजेचें हें केलें आसा, आयोजन केलें आसा ह्या वर्सा सुद्दां. अशी बरें लोकांनी बरें भक्तगणांनी आमकां बरो हांगा बरो हेल्प केले आसा आनी हेल्प दिता, मदत करता. आज पर्यंत तेंची हेल्पान जावं तेंची मदतीन आनी ह्या तरणाच्या ज्या उमेदीन आज आमी 9 दिसाचो गणपती इतको उमेदीन करतात. आतां कांय पयलीं वर्सां आमी नाटक जावं कसले स्पर्धा घेवंक शकनाशिल्ले. आतां हे कांय 7-8 वर्सां जालीं कितें जालें भुरग्यांक कितें म्हणलें की आमी नाटक हाडया, जावं ऑर्केस्ट्रा हाडया. आतां सतत ऑर्केस्ट्रा दवरल्या, ह्या वर्साक बी दवरले आसा. वर्स वर्सा ऑर्केस्ट्रा हाडटात, त्या नाटक हें करतात, नाटक सादर करतात, कॉम्पिटिशन घेतात, रांगोळी स्पर्धा जावं स्लो मोटरसायकल जावं आनी फुगडी स्पर्धा जावं अशी ते करतात. तातूंत महापुजेसाठी हांगा भजनाचो प्रोग्राम आमी आयोजन करतात. अशी बरें उमेदीन म्हणटा तशें हांगा कार्यक्रम हांगा आयोजन केले वता आनी त्या प्रमाणे हांगा ह्या उत्सवाक बरी कलाटणी येता. विसर्जना टायमार तर इतली बरी उमेद येता की हे बँड जे वाजून घेवूं जावं एखादें कितें जाय आसा सावंड सिस्टम आसूं त्या प्रमाणे हांगा बरें उमेदीन मिरवणूक काडटात आनी त्या मिरवणुकीत आजत घालता म्हणटा ते भुरगीं जाणटी नेणटी बायलो भुरग्यां सगळीं उमेदीन आमी विसर्जनाचें आमी हें करतात.